आयज बॉलमॅक्साचे कितें मॅसेज दिवंक सोदता तूं? पयले सुवातेर फादर बॉलमॅक्स एक देव म्हणयारी, एक बरो मनीस आनी एक पर्यावरण पासत झुजपी, स्वता पासत झुजपी हो आमकां ना जालो. दूख परगडटा. तशेंच ताचे मांयक, ताचे भावा भयणांक, ताच्या घरच्यांक, इश्टा मित्रांक, ज्या ज्या गांवांनी तो वावुरलो त्या गांवच्या लोकांक, तशेंच शिकालीच्या किरकोसकारांक आनी अदीक करून शिकालीच्या तरणाट्यांक जाणें ताका वयर काडली, वाट दाखयली, शेतांत देंवयली, तांकां आमची बुजवां. फादर बॉलमॅक्स म्हजो स्टुडंट. राशोल सेमिनारींत हांव ताचो प्रोफेसर. तरणोच आसतना, भुरगो आसतना, स्टुडंट आसतना ताका झाडां पेडांचो मोग. तो धाकट्यो पोतयो घेतालो, पोतयांत माती घालतालो आनी हांगा रस्त्या वेल्यान बेश्टीं झाडां आसात तीं हाडून रोयतालो, आपल्या जनेलार दवरतालो. आनी हें ताचें झाडां पेडांचो मोग वाडटा वाडटा वाडत गेलो. पाद्री जाल्या उपरांत ताणें स्पेशलायजेशन केलें इन बायोलॉजी आनी डॉक्टरेट केली ऑन मॅनग्रोव्स. आनी आतां नुस्तो शिकालीचो पादविकार, पूण आमचो सेंट जोझफ वाज कॉलेज हाचो लॅक्चरर. ताणें पाद्री कसो आनी एक जेजूचो प्रवादी कसो आपलो ताळो उबारलो. जेन्ना जेन्ना वायट चलता गोंयांत, सोत मुस्तितात, इतिहास बदलतात आनी पर्यावरणाचें निसंडण करतात, तेन्ना ताचो ताळो उगी रावंक ना. ताणें व्हडल्यान उलयलो आनी पर्यावरण ही आमची मांय कशी राखची म्हूण ताणें आमकां सगल्यांक वाट दाखयल्या. आयज ताळो ताचो काबार जालो. भोव करून जे मनीस जांकां तो उलयतालो तें ताका बरें लागनासलें, कित्याक तो सोत उलयतालो पूण फटींगपण करतात त्या मनशांक तें वायट लागतालें. ते घडये हॅपी जाले आसत. पूण ना, फादर बॉलमॅक्साचो ताळो ताचो बंद जाला जायत, पूण मदर नेचर हो ताळो बंद जावपाक ना. कोण तरी वयर सरतले आनी आनीक जायते जाण वयर सरतले, कित्याक हो नॅचरल सुयंबाचो ताळो तो. सुयंब रडटा, क्रायींग आवट फॉर जस्टीस, क्रायींग आवट आपणाक राख आनी सांबाळ म्हूण. आपणाचेच हे थोडे मनीस पूत धुवो बदमास जाल्यात, निसंडण करतात ते राख म्हूण हो नेचर्स वॉयस वील बी लावड एंड क्लियर. आनी अदीक करून म्हाका विस्वास आसा जीं तरणाटीं ताणें जागृत केल्यांत शिकालीची, ती तरणाटीं लॅगसी ऑफ फादर बॉलमॅक्स फुडें व्हरतलीं. म्हाका हाचेर व्हडलोसो दुबाव ना. थोडे मनीस समजतात ताका डॉक्टरांनी बरो इलाज करून दिवंक ना. तशें कांय ना. फादराक हो प्रॉब्लेम आसलो हार्टाचो आनी ताणें कॅर घेवंक ना अशें म्हाका दिसता. ताणें आपणाची भलायकीचो कॅर तो सारको तरणो जाल्ले भशेन सारको उमेदीन वावुरतालो. आनी GMCन पळय आमची स्पेशालिटी हो डिपार्टमेंट आसा हार्टाचो, इज वन ऑफ द बेस्ट. थंयचे दोतोर कोणाचेच पॉलिटिकल प्रेशराचेर हालपाचे अशें म्हाका दिसना. तर देवाचो टायम पावलो, देवान ताका व्हेला. देवाचे गूट देव जाणा. आमच्यांनी देवाचे प्लॅन्स तांचो ताव घेवंक जायना, पूण देवान ताका स्वर्ग फावो करचो, ताचे बऱ्या वावराचो इनाम ताका दिवचो. खंयी तो चुकला ताका जेजून धुवन काडचो आनी आपल्या गोपांत घेवचो. हो आमचो आवंडो आमी परगट्टा आनी ताका शांती फावो जावं म्हूण मागता.